फादर विजय सोर्स आमच्या मध्ये हाजीर आसा. तुमच्या सगळ्यांच्या नावान फादर नेल्सन नायक फादराक मायमुगाचो योगदान दिता. वेलकम फादर. हे मिसाचे बलिदान फादरांचे वचत वेगळेतलो आनी मारयेच्या मागणी निमंत बी आमकां देवाची कृपा जावून दितलो. तशेंच ताचे पासून मागोया फादर हुबळी आसूं धारवाड आतां बेळगांव आसा ICCच्या आनी शाळेंत तो शिकयता. तशेंच मागोया सगळ्यांच्या भाव भयणी पासून जे हाजीर आसात जांकां हांगा येवंक जावंक ना जांकां मागण्याची गरज आसा त्या सगळ्या पुडेस भाव भयणीक आमी मारयेच्या अनंत देवाच्या खातीर करुया. जे आपल्या काजराचो जन्माचो दीस संदर्भात तुका देवाचो आशिर्वाद मागुया. आयचे दीस सायबीन नायक आर्गान दिनमास निचे दीस बरयता क्लारा फेरा आनी फॅमिली मागोया ते सभासद कुटुंबा पासून बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या स्वामी जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासमोर आणि पवित्र आत्म्याचो एकूण तुमचे सोबे आसो. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आज केली कुणी मायेच्या दीस आमी संभ्रमूक ह्या देव मंदिरांत एकठांय जाल्यात. कुटुंबांत आवय व्हडलो सुवात घेता जावं मोग वाचारूंक जावं आमचो भावार्थ फळावंक जावं आमच्या सांगाता वस्ती करूंक आमची आवय आमकां देख दिता. आयज किरीतपणी मायेचे देखे वरवीं माये भशेन जावंक सायबीन माये भशेन जावंक आनी तिचीच कर्तृत्व लागून आमच्या जिवितांत देवाक आमी परगटूंक आमकां देख दिता. जायते वेळी त्या आवयचेर आमी नदर मारना. जायते वेळी आवयचे गुण शिकून आमच्या जिवितांत आपणावंक ना. दूख दुर्या देवाक आमच्या जिवितांत आमी परगटूंक फाटीं उरल्यांक जायत. ही सगळी आमची वाक्यां मनांत धरून देवा कडेन आनी पेल्याक बक्षुनी चडून घेवन ह्या मिसा बलिदानांत कार्तिकायेन भाग दिवया. सगळी सांगतात म्हणया Pratuya Servispora Deva Bobagyotan Varmane Kanyas Bhakti Monditam Zoshitikat Ben Kurpen Boli Toshiam Katechi Binone
दिसान दीस लिकूड प्रेम हो आमच्या सुमियाच्या पुत्राच्या सुख्रिस्ता हापोबी तो करोदे पवित्र आत्म्यासोबतची यातना जोड सुरोईता सासनाच्या सासना पहिले वाचक भाग्यवान पावून ईश्वरून कलाटलेले चिठीले वाचक भावा बहिणींनो भरवासून असलेल्या हर मनुष्यापरी तुम्ही घनपरी जाण्यात जाऊन मरणाची नीट निघतलेल्या त्यांचे विशेष ते तुम्ही जाणो झाले मक्का जाय जेजू मेलो आणि पुनर्जीवन पण झालो म्हण आम्ही तर सर्व म्हणत आहोत तेच बरे जेजूचे बाबा धरून मेल्यान तांकां देव तांचे बराबर परतून हाडटलो सोमयाचे शिकवणीतले आमी तुमकां सांगचे आसा ते हे सुमे येता तेन्ना आमी जिवी उरतले ती मेल्यात त्यांचे आदी वेची ना तर हुकूम करतल्या महादेव दुतांचो ताळो आसतलो आनी देवाचो कर्म वाचतलो तेन्ना सुमे आपूण खाशा सर्गांनी देवतलो आनी क्रिस्ताचे भावार्थ धरून मिल्यात ती पयली पुनरुज्जीवन जातली त्या उपरांत आमकां तेन्ना पर्यंत जीव उरतल्या क्रिस्ता अंतराळ मेळाच्या खातीर त्यांचे बराबर कुंपाचे उडून व्हरतलो अशें आमी सदांकाळ सोन्या बरी आसतल्या देवाचे उतर हे तबा पृथ्वीची मनसुबी करून परमेश्वर हो पळय येता पृथ्वीची मनसुबी करून परमेश्वर हो पळय येता नवे गीत रचून गाया परमेश्वरा वाखाणा शेकाळशे पृथ्वीवर देवाक सद्गीता गाया त्यांचे महिमेची खबर राष्ट्रामध्ये गाजया सगळ्या प्रजा कळ्या त्याची कौतिक विस्मिता जबा पृथ्वीची मनसुबी करून परमेश्वर हो पळय येता परमेश्वर कितलो व्हरतो मान भगवान ताका पावो आनी खंयच्या देवाचो त्याचे इतलो भंय धरचे राष्ट्राचे देव कोण जाणे तांणी इतलो फक्त बावळ्ळो पूण आमच्या परमेश्वरान सर्व आपल्या संसार रचल्यात जबा पृथ्वीची मनसुबी करून परमेश्वर येता सर्व सगळो आनी पोगो उल्हासून आपलो संसार खूप भरला त्याने सागर आणि कुंती त्याचे गंगन फळासहित पिकाळ जमीन प्रकृती अनभरे रानातली सगळी जागा निवडणूक विशाल भरे जबा पृथ्वीची मनसुबी येता मनसुबी पृथ्वीची सगळी नीत संसाराची प्रजाची कल्चा गणती परमेश्वर बळे येता जबा पृथ्वीची मनसुबी करून परमेश्वर बळे येता गरीबांक बरी खबर देव तांणी म्हाका धाडला Sobre tuमचे सोमे आसूं Luca-Pamani, Gesù Cristaci, शुभ वर्तमान अध्याच्या 16-33 जेजू नासरेताक आयलो थंय तो ल्हान व्हड जालो आपली सवय प्रमाणे शेनवारा दिसा तो देवस्थानाक गेलो आनी वचून वाचून उबो रावलो इसायास प्रवादाचें पुस्तक ताका काडून दिलें आनी
पुस्तक उसयतना अशें बरयलेलें आसा तें ताका मेळ्ळें. सोमेस्वराचो आत्मो म्हजेर आसा, ताणें म्हाका अभिषेक केला, गरिबांक बरी खबर दिवं, कैद्यांक सुटका परगटून आनी कुड्ड्यांक परतून नदर दिवं, जुल्मांक सापडलेल्यांक सोडोवं आनी सोमेस्वराचे मजतीचे वरस कळीत करून ताणें म्हाका धाडला. आनी पुस्तक कळोवन ताणें ते सेवकाकडे परत दिवन तो बसलो. देवस्थानांत आसलेल्या सदस्यांचे दोळे ताचेर लायिल्ले आसले. तेन्ना ताणें तांकां सांगूंक सुरू केलें, तुमी आतांच आयकलां तें शास्त्र लेगीत आज खरें जालें. आनी सगळीं तांकां शाबासकी दितालीं. आनी ताच्या तोंडांतली भायर सरतली ती मनकली उतरां आयकून अजब जाताली. तांणी म्हणलें, हो झुजूचो भूत न्हय. आनी ताणें तांकां जाप दिली, वायजा तुकाच तूं बरो कर. ही मोडणी दुबाविली तुमी म्हाका लायल्यात आनी म्हणटल्यात, कफरनावांत तुवें जायत्यांक बरें केलें न्हू. आमी आयकलां तें हांगा तुज्या खाशा गांवाघरांत मागीर तूं कर. मागीर ताणें तांकां म्हणलें, हांव तुमकां खरेंच सांगतां, खंयच्याच प्रवाद्याक आपल्या खाशा गांवांत मान मेळो सोडना. आनीक एक सोद तुमकां सांगता, एलिजाच्या काळार 3 वर्सां आनी 6 म्हयने सर्ग धांपून उरोवन आख्या देशांत खूब पडली. तेन्ना इस्रायलांत जायत्यो विधवा आसल्यो, पूण सिदोन मुल्कांतल्या सेरेप्ता नगरांतले विधवेक काडून तांतले एकल्याय चली एलिजाक धाडलो ना. तशेंच एलिजा प्रभात्या काळार जायते कोडकार आसले, पूण सिरोनाच्या नामनाक हाका काडून तांतलो एकलोय नितळ जालो ना. आनी हें आयकून देवस्थानांत आसलेली तितली तिडली आनी उठोवन ताका शेरा भायर घालो. तांचे शेर बांदलेले आसात त्या डोंगराच्या माथ्यार थांब ताका सकयल शेवणावन उडोवन ते थिरायतले. थंय पर्यंत ताका घेवन गेले, पूण सारको तांचे मनांत चलोवन तो आपले वाटेन गेलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मारिया भशेन देवाक आमी परगटूंक आपवले. प्रिदेच्या भयणी भावांनो, खरी कुणी सायबीर माय जेजूच्या आसरेकार देवाच्या सावळीच्या संगातांनी जियेली. आनी खरी कुणी ह्या वैकुशी ह्या संवसारांत जेजू जल्माक हाडली तितलेंच न्हय, एक आर्क पेट म्हणजे करोराची पेट जाली. देवाकूच आपल्या काळजांत आपल्या कुस्म्यांत ती जल्माक हाडून फुडें सरली. प्रितीच्या भयणी भावांनो, देवाक परगटचें म्हणजे आमकांच आमी समर्पूचें. देवाक परगटचें म्हणजे आमचें जिवीत क्रिस्ता खातीर आमी इबाडचें. देवाचें उतर आमच्या जिविताची साथ जावंक जाय. देवाचें उतर आमचें जिवितूच जावंक जाय. हे आमचे जिविताक एक आंबे एक आपोवणें. खरी कुणी पोर्चुगल गांवांत सांतारेम म्हणून एक गांव आसा. थंयसर 12व्या शतमानांत एक स्त्री सदां काल जेजूचेर विस्वास दवरताली. मिसा बलिदानां सदां काल भाग घेताली. सदांचे भाशेन मिसा बलिदानाक वयताली. आपशी मीस सोंपल्या उपरांत आपल्या घराक परतून वयताली. पण जायत्या दिसांनी आपलो पती तिचे सांगाती अविश्वासी रावलो. तिचो मोग उणें करीत गेलो आनी जायते कोस त्रास तिका अडकळीत दिवंक फावो जालो. तितले आसतना ती सोसून सोसून थकली आनी देवाच्या आस्त्याकार मागणी आनी विनोदी करीत रावली. पूण तिच्या जिवितांत शांती आनी समाधान फावो जावंक ना. सदां मिसाक वयताली, क्रिस्ताक स्विकारताली, पूण तिच्या जिवितांत कांयच बदलाव जावंक ना आनी तशेंच जिवीत जातालें. पती तिका मान रिस्पेक्ट दिनासलो
दुसऱ्या स्त्री सांगा संबंधांत आसलो तिका कितें करचें कळोंक ना. एक दीस मीस सोंपल्या उपरांत ते माटा मंत्र करतात खबर आसा न्हू, बरें जायना जाल्यार आमी वेता त्या देवा सरशी ह्या देवा सरशी तेणी कितें सांगता तें आमी करता. ही स्त्री देखून एक माटा मंत्रा म्हणजे बीच कोण कितें काम करता न्हू तसल्या मनशा कडेन गेली. आपल्या कुटुंबाची परिस्थिती ताचे कडेन तेणी सांगून घेतलें आनी त्या मनशान तेका एक उदाहरण कशें एक सहकार कशें तेका एक संदी दिलो आनी म्हणलें वस्तू मिसा बलिदानांत भाग घे. मिसांत भाग घेतल्या उपरांत उंडो तुजे जिबेर घेतल्या उपरांत ते परतून हाडून म्हाका दी, हांव तुका एक मिलाद करतलो, तुज्या कुटुंबांत शांती समाधान हाडचे भशेन करतलो, तुजेय जिवीत एक संतोषाचें आनी आनंदाचें जातलें. ते घेता मिसाच्या बलिदानांत भाग घेता. जेन्ना आतांच्या काळार आमी हातांत उंडो घेता तो अशें करून घेता. आदल्या काळार 3 तरेन आमी क्रिस्त प्रसाद घेवंक जाता. जिबेर घेवचें अदीक बरें. दुसरे सुवातेर आमच्या हातांत स्विकारूंक जाता. तिसऱ्या सुवातेर हात अशें घेवन अशें देखून घेवंक जाता. पूण आदल्या काळार त्या सत्मानांत जिबेर उंडो क्रिस्ताची कूड दवरताले आनी ती घेता आनी आपशी जिबेंतल्यान ती उंडो घेवन आपल्या पेंडू कितें तुमी ओडणी घालतात न्ही तेतून घालून पेंटाक मारलें आनी गेली. परत त्या दादल्या सुशी वेता आसतना वाटेर वेता आसतना ताका कोण तरी दिश्टी पडटा आनी म्हणटा, बाये तुज्या सैडीत हांव कुसव्यात हांव रोगोत व्हांवता, पळय थंय कितें येता. आनी ती म्हणटा काय ना आनी थंयसरूच ती ओडणी मारतली, आपशी पळयता थंयसर रोगोत व्हांवता. येता कितें करचें खबर ना, धाबी घराक येता आनी आपल्या घराब्यान भितर सरून लिपोवन दवरता. एक ट्रंक जावं एक सूटकेस कशें त्या भितर घालता आनी चावी लावन ओगेंच रावता. कितें करचें गमोंक ना, भिरांतीत आसा. आनी उंडो जेजू क्रिस्त रोगताद्वारी तिच्या जिवितांत भितर सरला. तिणें पाताक आदारला तें अलग चीज, पूण क्रिस्त तिच्या जिवितांत दिश्टी पडलो आनी वेता कितें करचें तिका खबर ना. सांजेच्या वेळार आपलो पती कामाक हांव घराक येता आसतना सांजेच्या वेळार ती सगळी कितें घडलें आपल्या पतीक सांगता. आनी पती आनी ती दोगांय ओगेपणान न्हिदलेले आसतना तो रूम आपलो कूड क्रिस्ताच्या उजवाडान क्रिस्ताच्या गरजळान भरलो आनी ताणें आनी भिरांतीन भरली. आनी सकाळी पर्यंत रातभर मागणी करून कितें करूंक गमोंक ना, मागलेंनी आपलो वेळ करचेलो. दुसऱ्या दिसा सकाळच्या वेळार ते गांवच्या पाद्रीकाराक पळयले आनी एक निर्मोणगीत पुरुषावात जेजूची कूड इग्रोज मातेंत घेवन गेले. हे 12व्या शतमानांत जाल्ली कविता ही घडणी. प्रितीच्या भगिनी बाबांनो, न्हय तिचो भावार्थ दोंदोळ्ळो वो हाल्लो, पूण तिच्या भावार्थांत खोलाय नासली. मिसाच्या बलिदानांत भाग घेताली. कुटुंबाच्या वावरांत जावं पती कडेन संबंद बरो ना म्हणून म्हणलें जाल्यार तिच्या मनांत भावना अलग जाली. पूण देव कोण सोडून दुसऱ्या देवा सरशी ती गेली. पूण देव ताका सोडूंक ना. तिच्या फाटल्यान गेलो, तिच्या सांगाता वस्ती केलो आनी तिचे दोळे वा तिचे जिवीतूच देवान बदलले. तुझ्या दोनी बाबांनो, खेरीत तुमी आयज जेजू शुभ वर्तमानांत पवित्र ग्रंथ घेता आनी सुरवातीची उतरां स्टार्ट करता. सर्वेस्वराचो आत्मो मोजेस वर्षी आसा. म्हाका देवान आशिर्वादान भरला, पवित्र आत्म्यान भरला आनी देवाचे उतर प्रगट करूंक तो भितर सरता. प्रितीच्या दोनी भावनो, जेजू पवित्र आत्म्यान भरलेलो आनी त्याची संवसारीक जिवीत जियेता आसतना पवित्र आत्म्याच्या देण्या उद्देशी देवाचे उतर तो प्रगटून फुडें सरलो. सुटका दिवंक लागलो. कश्टोतल्यांक ताणें सुटका दिली, तांकां पेकोवणी दिले. जायते जाणांक कुरड्यांक दोळे दिले, तोंड्यांक ताणें पांय दिले, जायते तांकां आशिर्वादांनी भरले. तेच भाशेन सायबीन माय
जेन्ना जेजूक आपल्या कुसक्यान स्वीकार करता त्या वेळार गाब्रिएल दूत देखून तेच उतरां परगट्टा, तू कुरपेन भोवलोली, देव तुझे सांगाता आसा. आणि पवित्र आत्म्याचे देण्या उदेशी ती क्रिस्ताक जल्माक फुडें सरता म्हणून ती काही आशीर्वादान करता. जेजू देखून आपल्या जिविताची वो शुभवर्तमान परगटणेची सुरवात करता आसतना तो मात्र म्हजेर पवित्र आत्मो आयला आणि सायबीन माय देखून तिचेर देखून पवित्र आत्मो देवता आणि क्रिस्ताक ती स्वीकारता. प्रितीच्या भगिनी भावांनो, आम्ही दर एक साक्रामेंटात खेरीतपणी बाप्तिस्माच्या साक्रामेंटाद्वारे पवित्र आत्मो आम्हा समेस्तांचेर देवला. पवित्र आत्म्यान कुरपेन भरली म्हणून शामी जाल्या आणि खेरीतपणी कित्याक आमकां कुरपेन देवान भरला तेचे उत्तर प्रगट करून ताका साक्ष दिवंक आणि तेची उतरां आमची उतरां करून आमकां आपणे. प्रितीच्या भगिनी भावांनो, मारिया जेजूचे रूपकार जाले. जावं जेजूक आपल्या कुसम्यान तेणे स्वीकारले, त्या खातीर मारिया जाली नवे कराराची एक आगपेट. आगपेट म्हणजे इस्रायल प्रजा जेन्ना इजिप्तांत भायर सरताली तेन्ना सिनाई प्रांतांत इस्रायल प्रजे सवे देवान करार केलो आनी तितलेंच न्हय, तेंच्या आगपेट म्हणजे थंयसर एक देवाचे एक स्तंभ कशे, त्या एक देवाचे आसने कशे, देवाचे एक हाजीर कोण धाकूळ करता आगपेट. आता मिसाच्या बलिदानांत आगपेट म्हळ्यार जंय जेजू वस्ती करता थंयसर मिसा बलिदानांत जंय देवाक तेका आमी वास करता एका मनान आमी देवाचे तुस गायता तेन्ना पवित्र पुस्तक वाचता तेन्ना देव आमचे सरशी उलयता. आगपेटेन 3 वस्तू आसले. पयले सुवातेर मन्ना, दुसऱ्या सुवातेर आरोनाचे भेद आणि तिसऱ्या सुवातेर थंयसर 10 मांदामेंत. मोइसेसाक देवान दिलोले 10 मांदामेंत आसलोले. सायबीन माय जेजूक आपल्या कुसम्याक घेता आसतना जेजू एक भुरगो कसो कुसम्याक जल्माक येलो. उंडो म्हणटा जेजू म्हणटा, हांव जावन आसा जिवीत, वाट, सोद. हांव जावन आसा जिविताचो उंडो. जो कोण म्हाका स्वीकारता तो जिवो आसतलो, सासनाक जियेतलो म्हणटा. आनी जेजू उंडो जावन, जेजू एक मन्ना जावन सायबीन मायच्या कुसम्यान भितर सरता. तेचीच उतरां ती. जेजू म्हणटा, व्हड जाल्या उपरांत हांव ह्या संवसाराक उंडो. जो कोण म्हाका स्वीकारता तो ताचे जिवीत पडपाक सासनाक सांबाळटलो. मन्ना सायबीन माय क्रिस्ताक आपल्या कुडींत स्वीकारता. दुसरे सुवातेर इस्रायल प्रजा खेरीतपणी मन्ना जेन्ना देवाचेर आळ घेतात तेन्ना थंयसर कांयच खावंक नासलें. सिनाई प्रांतांत तेणी भितर सरता आसतना मोइसेस आनी आरोन देवा कडेन विनंती करतात, ह्या अरण्यात आमी आयल्या, आमकां खावंक पिवंक कांयच ना, बाबा आमकां कितें तरी खावंक दी. आनी मन्ना तांकां खावंक दिता. आदल्या करारांत तेणी देवाचेर शीक उलयतात, तरी आसतना देव तांकां खावंक पिवंक भरपूर दिता. आनी मन्ना जेजू जाता मिसा बलिदानांत. दर एक मिसा बलिदानांत उंडो आमी स्वीकारता, क्रिस्ताक आमी स्वीकारता. क्रिस्ताचे प्रतिबिंब, क्रिस्ताचे रूपकार आमी जाता. सायबीन माय पयलेच फावटी जेन्ना गाब्रिएल दुताक उयकार दिलो, होय म्हणलें, तेच्या कुसम्यांत जेजू उंडो जालो. जेजू कूड जाली आनी जेजू तेजे सांगाता वस्ती केली. जेजू तेजे सांगाता वस्ती केली. दुसरे वस्तू तेजे कुसम्यांत म्हणजे आगपेटींत आसले आरोनाचे भेद. आरोन एक याज्ञीक आनी याज्ञीक कशें तो इस्रायल प्रजेक आपल्या प्रॉमिस लँडाक शेवटाक तो पावयता. आनी खेरीतपणी मोइसे आनी आरोन देवाचे याज्ञीक कशे देवा कडेन विनंती करता आसतना आरोनाच्या हातांत भेद आसलेले. मोइसेस देखून तेच पुजा करता. जेन्ना तांब्या दर्यांतल्यान भायर सरता आसतना तो भेद, ती काठी, तो धोंडो तो घेवन कितें करता, दर्या 2 विभाग करता. म्हणजे याज्ञीक आमी सगळी. खेरीतपणी जेजू आमचो व्हडलो याज्ञीक आम्हा समेस्तांक
भक्तीपणांत मागण्यांत विश्वास कोणांत तो आपण दिता साबीन माय ह्या कुस्कांत आपल्या क्रिस्ताक ह्या पवित्र जेजू क्रिस्ताक आपल्या कुस्कांत घेता असताना तिचे जिवीत एक परगोटणेचे देवाक परगोटणेचे जिवीत जाता एक बेग तिच्या हातांत ना भगोर तुजो पूत क्रिस्त तिच्या काळजांत आसा तिच्या मनांत आसा तिच्या कुस्कांत आसा तिसरे सुवातेर 10 मांडमेंट देवान मोइसेक दिले आणि ते मांडमेंट जावन आसले देवाचे उत्तर कितें करचें कितें ना करचें 10 मांडमेंट आमी आयकता पण जेजू क्रिस्त जावन आसा ते शांती पावयता सगळे आपल्या गोरांत सांगलेले समजुनी क्रिस्त नव्या गोरांत देवाचो आनी पेल्याचो मोग करूंक आमकां आपणे दिता प्रितीच्या भोनी बाबा ही तिन्ही संगती केली कोणी आमी सांगूंक शकता सायबीन माय आपल्या काळजांत आपल्या मनांत बाळगून दवरून देवाचे उतर ती परगोट करूंक सोडली बिगबाय सोडली केली कोणी आपल्या मावशी बायनी भेट दिवंक वयता आनी देवाचे उतर परगोडटा नय उतरांनी सारक्या जिवितांनी थंयसर वयता आनी आपल्या मावशी बायनी भेट दिता आसतना एलिझाबेथेक तिची उतरां आयकून तिची कुस्कांतली कूड क्रिस्त तितलेंच न्हय सुवाम देखून उडकी मारूंक सोदता प्रितीच्या भयणी बाबांनो देवाचे उतर जेन्ना आमी परगोडटा पेल्याच्या काळजांत पेल्याच्या मनांत आनंद आनी खुशालकाय मारूंक शकता त्या खातीर पयली जबाबदारी आमकां समेस्तांक देवाचे उतर परगोट करून जरी तर आमी मनशां देवाचे उतर परगोट करिना जाल्यार फातर उडयतली म्हणटा क्रिस्त प्रितीच्या भयणी बाबांनो आमच्या सारक्या जिवितांत क्रिस्ताक आमी परगोटून भोव गरजेचें कोण आमकां देवाचे उतर परगोट करूंक शिकयता आमची आवय ल्हान प्रायांत पाद्री पयले शिकयना आमची आवय शिकयता आमकां कशें सांता करून काडचें कशें क्रिस्ताचे कुडीक उमा घेवंक जावं सायबिणीची इमाजीक उमा घेवंक ल्हान ल्हान वस्तू आमच्या कुटुंबांत आमची आवय आमकां भावार्थीचे देखीक पावयता सायबीन माय आपल्या पुताक क्रिस्ताक देखून सिनेगोगाक जंय आपले जुदेव लोक मागण्याक आपलो वेळ करचिताले पवित्र पुस्तक पवित्र ग्रंथाची माहिती तांणी घेताले तशेंच आमी आमच्या कुटुंबांत आवय बापूय जावन आपल्या भुरग्यांक आमी क्रिस्ती तत्वांत वयर काडूंक आमकां गरजेचें सायबीन माय क्रिस्ताक तितलेंच न्हय आपल्या जिवितांत क्रिस्ती तत्वां तिणें सांबाळलें त्या खातीर कोण आमकां बरें शिकयतली आमची आवय सायबीन माय आनी मारयेच्या स्कुलांत आमी वचूंक जाय आमी म्हणटाले फ्रांसीस दी स्कूल आसा ताका हांव सेंट झेवियर स्कुलांत शिकयता तशी जायतीं स्कुलांची नांवां आसात आमच्या कुटुंबांत मारी माय आमची एक टिचर कशें एक शिक्षक कशें पवित्र ग्रंथाची माहिती आमकां समेस्तान दिता तिच्या स्कुलांत वयचें आमी तिच्या पांया सकयल आमी बसचें तिचो मोग सोंसणीकाय आनी भक्तीपण आनी खालतेपण मायेंतल्यान आमी शिकचें जेन्ना आमी मायेंतल्यान हे गूण हे शेगूण आमी शिकता आमी माये भशेनच उलयता म्हाका जायतीं जाणां म्हणटात तूं बापोय भशेन दिसता पूण तुजें कलर मायेचे भशेन आसा म्हजो पाय इल्लो सोरो म्हजी माय गोरी जायतीं जाणां म्हज्या माय पळयला आसतले जायतीं जाणां तुमच्या घराब्याक म्हणटात तो पूत आवय भशेन दिसता न्हू ती धूव आवय भशेन दिसता आमी आवयचे शेगूण आपणायले जाल्यार माये भशेन कशी माय सायबीन माय क्रिस्ताक देवाक मानवली आपल्या जिवितांत क्रिस्ताचे तत्वां आपल्या जिवितांत तिणें सांबाळले देवाक आपल्या जिवितांत तिणें साथ दिले समेस्तांनी सेरमांव दिवची गरज ना गरज आसा जाल्यार उतर आमी वापरचे ना जाल्यार आमचे सारक्या जिविता वरवीं क्रिस्ताक आमी साथ दिवचे संत फ्रांसीस ऑफ असिसी म्हणटा बरी खबर म्हणजे जेजू सदांच आमी परगोटूंक जाय गरज आसली तर उतर वापरची गरज ना जावं आमी हिंदू धर्माच्या लोकांक सांगत आमी जियेता आसतना
जावं आमी इस्लाम धर्माच्या लोकां सांगात जियेत आसतना आमी थंयसर क्रिस्ती धर्माचो परगट उतरांनी करची गरज ना. आमचें जिवीतूच क्रिस्ती प्रतिबिंब जावंक जाय. लोक पळोवंक जाय आनी आमकां सांगूंक जाय हो खरोच क्रिस्ताचो पाखलाव करता. तेच्या उतरांनी प्रामाणीकपणान जावं तेच्या कामा धंदे सुवातेर तेच्या जिविताची सार जावन आसली एक बरें करचें. त्या खातीर सदांच देवाचें उतर परगडचें म्हणजे उतरांनी तितलेंच न्हय बगर सारक्या जिवितांत आमी क्रिस्ताक परगडूंक जाय. सर्वेस्पर आमकां समेस्तांचेर देंवता आनी पवित्र आत्म्यान कुरपेन आमकां करता. जशें पवित्र आमी जाता देवाचें उतर न्हय फकत आमचे खातीर ते दुसऱ्या खातीर आमी परगडूंक आमकां आपणें मारया भशेन देवाक आमी परगडूंक देव आमकां आपणें दिता. प्रितीच्या भणी भगिनो, कोणती वाद पेटोवन आमी लिपोवन दवरिना, उंचिल्या सुवातेर दवरना. कित्याक उजवाड थंयसर रावतल्या समेस्तांक फावो जावंक जाय. देवाचें उतर देखून तशेंच आमी जरी तर देवाक अणभवता जाल्यार सर्वेस्पराचो आस्ने आशिर्वाद आमच्या समेस्तांचेर आसा जाल्यार आमी देवाक साथ दिता जाल्यार उजवाडाचे वाटेन आमी सरोंक जाय. उजवाडाचे वाटे म्हणजे स्वताची नीतीची वाट आमी सरोंक आमकां आपणें सायबीणची देख घेवया. आनी खरीचपणी सायबीणीच्या स्कुलाक भितर सरून सायबीण आमकां शिक्षक कशी आमकां क्रिस्ताच्या पावलांनी सरोंक आमकां आमंत्रण दिता. दुसरे सुवातेर बरी आमची माता तिची बरी आमी जावंक जाता. आमची माता ती तिचे भाशेन आमी जावंक जाता. त्या खातीर तिचे भाशेन आमी जावंचे जाल्यार तिचे आसने, तिचे कर्तृत्व, तिचे काळजीदारपण, तिचे आसने आमच्या जिवितांत आसूंक जाय. प्रतिबिंब म्हणटा न्हय आमच्या आवय भशेन आमच्या बापूय भशेन आमी दिसता जाल्यार तिची देख घेवंक आमकां गरजेचें. पवित्र पुस्तक तिणें वाचलें, देवाचे समजणी तिचे चडशे आसले आनी देवाची उतरां तिच्या जिवितांत तिणें पासारले. न्हय फकत एलिझाबेथाक तिच्या मोशी भयणीक बरोबर इस्रायल जेन्ना जेजू क्रिस्त मरोन पुनर्जीवन जाता आपोस्तलांच्या सांगाता ती वस्ती करता. तांकां सेनाकार थंयसर वस्ती करून देवाच्या उतराची समजणी तांकां दिता. आवय भशेन हेची कोंबडी कितें करता आपल्या पिलांकी सांबाळटा न्हय. आवय देखून आपल्या पिलांकी म्हणजे भुरग्यांक सांबाळटा तशी आवय आपल्या आपोस्तलांच्या सांगाता रावून तांकां देवाची उतर प्रकट करता, तांकां धिराण करता. आपलो पूत मरोन पुनर्जीवन जाला ते दूख तिचे सोशे आसतना ती फाटी सरना बरोबर आपल्या सिसाक ती धैर्यान करता आनी आमकां शिकोवप दिता. प्रितीच्या भयणी भगिनो, आमच्या जिवितांत कश्ट त्रास आडखळ येतात पूण आमी फाटी सरचे न्हय. त्या स्त्री भशेन आमी जावचे न्हय. भावार्थान विस्वासान आमी क्रिस्ताक परगट करूंक जाय. कश्ट त्रास आडखळ आमच्या जिवितांत चुकोना, सदांकाळ आमच्या जिवितांत आसतात आनी क्रिस्त सदांकाळ आमचे सुरक्षे वस्ती करून आमचे जिवीत संतोषाचे आनंदाचे जावंक आमकां तो शक्ती दिता. आमी साबरिदानांत थोड्याच वेळांत क्रिस्त उंड्या रुपांत आमच्या काळजांत भितर सरतलो. जशी आवय आमची साबीर माय क्रिस्ताक आपल्या काळजांत स्विकारले, आमी आमच्या मनांत आमच्या काळजांत आमच्या जिवितांत स्विकारून जंय आमी वेता थंयसर कामा धंदे सुवातेर जंय आमी काम करता खंय वाव करता थंय क्रिस्ताक आमी साथ दिवंक मारीची देख घेवन देवाक आमी परगट करूंक तिची कृपा आनी आदार मागुया. सगळी आमी बरोवया. जेजू आमचो सुरपणदार, आमचो राखणार आनी सांबाळणार. जेन्ना आमचे मागणे आमी देवाक उबारता तो सदांकाळ आमच्या मागण्यांक पाळो दिता. आमचे मागणे आनी इस्रायलाचे मागणे आमी देवाक समर्पुया.
आमच्या धार्मिक फुडाऱ्यांनी देवाचेर आपलो भार दवरून तांचो मोग दुसऱ्यांक वाटूंक आनी ताचे गवाय जावन मारयेचे मोजतीन बापा लागीं मागुया.
तुझे दैविक जीवन दिस उदीक आम्ही करू कोण आम्ही मागता तुझे पुता जेजूचे नावी आमेन. सर्वेस्को तुमचे सोवे असो आमची काळजा उभारूया सर्वेस्को रागांच्या देवा वासूया Podvedani sasnancia deva, sorgare ani sorgdai, Gesù Christa tuja movacha puta bobi, ami tu kadena sofaru, o kai diniti so, ani amcha faida so, da tuja sota bobi, tu beso bleros vai patkan ka solcha am sotar kurun tu beta ka padolo povitro apna gorya varmari dori tani kurgetli ani to moni salo am chegade kursan apne hat vestaro tani kosmoron sosve ani morna cezoi toro punoshon ponora petele oshedani tuji kushi parli ani povit porsatu kasodun getli dekun dekutani somestantavo as sangati tuji movice kirton e castanan amigaitam. Te sporici za to se nekak svetli, ko noben din vaslo, ti apleasi sangri mone. Tumi somesti atani antle piyat, i mojarotta chikas, noben sasni kurra chehirogod, matkanche boksune mecha,
तुमचे बसवत आणि समेस्त तुमच्या बसवत ते बारावतले हे मोजा उगडासा करात. Babarta sabutu pogotuya. Amen.
शेळी संसाराचे पाप काढता ती शेळीची जेवणाका पयल्या तेमी सगळी सुभागी सर्वेश्वरांच्या मोगाळ बापा भाग्यवंत अंकर मायेचो उल्हास करून स्वर्गीची जीवित दितले जेवणांत आम्ही वांटो घेतला तेच अंकार मायेच्या आणि सगळ्या तुझ्या भक्ताच्या सांगाता सासण्याच्या जेवणात वांटो घेऊन आमकां पावय म्हणून आम्ही कालतेपणी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी सर्वेस्पोर तुमचे सगळे असो सर्व पदवीदार देव बाप पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचे आशीर्वाद करो बसून या ख्रिस्ताची शांती आणि मोबाईल सकाळी